म्हाका जोर करच्या कैली वे तूं? हां जोर करनशी धैर्य येयला आतां. सगळे बेजारार आसता ती असल टायमारी हांव कसन उलयल्यारी चलता, सगळे म्हाका भिता ती म्हूण लागला वे. तुका जोर करचे दावो, तुमगेल वेर दब्बाळी करचे दावो हांव आयल न्ही गो सुगंधी. सगळ्यांनी मावंक त्या नमने सवतर राबल्यारी तांकां बेजार जायना वे. मिगेल पोट्टा संकट तुका कशें कळटा गो? तुगेल बामणान असल काम केलें जाल्यारी ताजी नोव कसा म्हूण कळटा आशिल्लें तुका. थो माई तशें कसल्याक उलयता ती? आं मिगेल बामण म्हळ्यार कोण? तुमगेल पूत न्हय? तुमगेल पुतान असल काम केलें जाल्यार तुमकां बेजार जायना आशिल्लें वे? थो सुन्नेक सौका म्हणून वट्टाशी उल्लोच न्ही माई. अबा अबाबा मिगेल अम्माक येत्र उत्तर दिवचे तितली होड जाल्ली वे तूं? हांव आनी होड जावचें ना, सान जावचें ना, आसील म्हणके आसता हांव. विशय त्या न्ही गो सुगंधी. तुका ल्हान हांव तसल काम कर न्ही, तसल चुकी कर न्ही म्हण सांगता आसल्यारी सगळ्यांनी अशी सवतर राबल्यारी बेजार जायना वे सांग? आमगेल घरच्यांक आम्मीची अर्थ कोण घेनाशी आनी कोण अर्थ कोण घेता ती? हां सांगतात तांणी, तांकां कितें हांव कर न्ही, हांव चूक कर न्ही म्हण सांगता ती. चोरलेल कोणाची चोरला म्हण सांगता वे? तुमी सांगचे अर्द मात्र सत्य माई. चोरलेल कशी चोर न्ही म्हण सांगतात की चोर नातील वरे ना चोर न्ही म्हणून सांगचे जाल्यारी तांतू सत्य खंयचें फट्टी खंयचें म्हणून आमी दवरून काडका. आतां सगळ्यांनी मामाला चंदू कोण उरलो न्हू ते दीस कसन जाल्लें कितें म्हणून निमगून विचारसून कडेर तीर्माना येवका. आम कितले जनाक अन्नान चुकी केला म्हण दिसतास, तुका दिसनी म्हळ्यारी तुगेला कसने प्रूफच वे? सगळे प्रूफ घेवन उल्लोचे जायना सुगंधी. आमी चिकेची आलोचन करका, चिके कडे बैसून आलोचन करी. आं तो सुब्राय माम कोण? ಮೋಸ್ಗಾರು हे ಸಕ್ಕಡಂಕ ಗೊತ್ತಸ ವೈ. ತಕ್ಕ ಹನ್ನಿ ನಮ್ಗಲೆಲ್ ಚೂಕಿ ತ ನಾ म्हण सांगना जाल्यार तागेल उत्तर आतां आमी सगळे नमगुचे तावें चुकी दत्त नवे. फस्ट आमी मामाला गुल्लम्या कसन जाल म्हण निमगुया. तूं उंची होड बुद्दनशी उरला नाका, खंयचे बायल मनीशी फटी सांगतवे. आतां कलिगाल गो सुगंधी, दाल मनश मात्र न्ही बायल मनशे वायट आसा ती. तूं प्रति दिवस पेपरांत न्यूजांत पुरा पळयना वे? हो ಹೊನ್ನೆಲ್ ಉತ್ತರಂತೂ एक पॉइंट ಅಸ್ಸ. ಅಮ್ಮಿ ಅನ್ನಲಗಿ ಕಸಂದಲ್ म्हण ನಿಮ್ಗಿನಶಿ ಅಶಿ ತೀರ್ಮಾನ येवची चुकी दत्ता. आयली ಹೊನ್ನೆಲ್ बाल नुत भैसगते म्हाका हिगेल हिकमतीक गोत नावे. आमी सगळ्यांनी अन्नाक दुरीता आसल्यारी अन्नाक आमगेल वेरी बेजारो कोप येता. हिणे होगली तर राबल्यारी अन्नाक खुशी दत्ता. मागीर घर हिगेल नावारी कोण घेवयेत म्हणून बारी उपाय करतास ही. हां हां होय गो होय गो सुगंधी, घर आपणाल नावार बरोसून घेवच्याक ही अशी पुरा उलयतस गो. तुमी कसन जाल्यार उलय येती, म्हाका कांय बेजार ना. हांव कसं म्हूण म्हाका गोतस, वयर बसील देवाक गोतस. माम पापा पयर दुखून बेजारार आसा ती, रडता आसा ती. हांव तसल काम कर न्ही कर न्ही म्हूण सार सारून सांगता आसा ती. जाल्यारी कोणें आयकनी जाल्यारी मुखारी मुखार कसने चढून जाल्यारी आमी पश्चाताप भोगता जाता म्हणून आतां एचरीक सांगतास. मामान इतलें सांगचें पळयतना मामाल चुकी ना म्हूण म्हाका दिसतास. सुब्राय मामू मोसगार हें एक विसर नाका ती. वय गो वनमाला, मिगेल कसने चुकी ना गो पुता. तूं पुडी म्हाका अर्थ कोण घेतलें नवें? पूर गो पूर गो ह्या जन्माक इतलें पूर गो पुता. हें कोपचे टायम न्ही गो सुगंधी, चिकेची ताळमेरी आलोचन कोरका गो. सुब्राय मामू कसंकी मोस करतस, मामाक भिवयतस तो. फुडें हें सावित्रक्कन मिगेल वेर असले अपादान घालले. कडेरी कस्तुरीन पुरा उपाय करून पूर्ती भायर येवतशी केल्ली. हांवें तशी कसं की एक जाल गो सुगंधी, चिक्की ताळमे वयसूंक गे गो. तुगेल विशय दुसरे, हें विशय दुसरे गो. हंतू तुगेल मावाल चूकी आस म्हळ्यार खंडीत आस. इत्याक म्हळ्यार बायल मनीस केन्ना अशी फट्टी सांगना ती. आमगेल घरच्यांक आमी नमगनी जाल्यार कशी माई? आमगेल सगळ्याल पशी तुमी मामांक चड पळयला. मामांनी एक दीस पुणी असल कसण्याची वर्तन दाखयला की? आं वंदना सुगंधी तुमी सांगती तुमगे ल्हान असल वे नमगतत वे? तूं सांगतना म्हाकाय एपरा नमगुचें जायना होन्ने. हांव तुगेल पार्टीक आसा, हांव तुगेल पार्टीक आसा. अना हांव तुका कसने बेजार दवरता तशें उलयलें आसल्यार सॉरी अना. होन्नेन सांगतना म्हाका होई म्हूण दिसता कसन जालें म्हणून करेक्ट सांग अना. पळ गो सुगंधी तुगेले होन्नेन हिगेल मात्ते बरें वायट केल्लें आनीकी हंगा राबले मिगेले तुगेले मात्ते वायट करता. तांणी कसन जाय जाल्यार कोण घेवन ती आमी भायर वचा गो. होय गो मा आमी भायर वचा ते कसन उलयतात की उलोवंक घेवन ती. मावनो हांव आनी वंदना तुमकां नमगता ती कसन दल म्हणून करेक्ट सांगती. चूकी आसल्यारी तुमी शिक्षा अनुभवसूंक तीची त्या सोडल्यार विंगड वाटना जाल्यार चुकी कर नशी शिक्षा अनुभवसूचे नज. कसनेय विशय असो खंयचेय मुच्चू मरे नाशी आमगेल्याक सांगती. होय ना तूं कोणाक भिवका म्हूण ना आमी आसा तुगेलो सांग ना ते कसन विशय म्हूण सांग. सांगता पुता कसन जालें म्हूण सांगता. तेच पशी पुढे हांव वनमाला लागी सॉरी निमगुका पुता सॉरी गो अम्मा. हांव तुका कितलो भात दिले रे आज तूं मिगेल सपोर्टाक राबली. तूं न्हय दिल जाल्यार रे मिगेला वस्त कसन जाता सिल्की. अस जाल्लेलो विशय पुरो सांगता. मागीर ते देवान म्हाका व्हेल्ले व्हडना जाल्यार आपादान घेवन म्हाका मरचें इश्ट ना. बेजार कोर नाका ना सांग. मावनो आमी एका घरची आमगेल घरा भितर कसनी आसले रे घरा भितर आसका भायर ते वच्चे नज. आमी भायरची जनां नमगूत पशी फुडें घरतुल्यांक नमगुका कसन कितें म्हणून न्याय रितीरी आमी आलोचन करून तीर्मान घेवका. कोण की सांगलें म्हणून आमी वट्राशी तीर्मान घेवचे नज. ते कसन विशय म्हूण सांगती. पुडले म्हयने सुब्रायन वड्डीचे दुड्ड दिता यो म्हूण आपयलेलो म्हूण गेल्लो हांव. कडेरी पिवच्याक आपोवन व्हेल्लो दोग जाणां समा पिल्लीं ती. कडेर वड्डी दुड्ड मिगेलाग ना ती वड्डी दुड्ड दित पळय बायल मनीशी तिगेलाग आसा तूं वचून घेवन यो म्हणलो. म्हाका तिगेलें घर गिर खंय म्हणून गोत ना आनी एकली बायल मनशाल घरा वचचें सम न्हय प्रा म्हणलें. हांवें येता म्हूण सांगलो. दोगय थंय चमकलीं ती घर दाखयलो तो भायर राबलो भितर वचून घेवन यो म्हणलेलो. तुवें यो रे म्हण हांव कितलो आपयलें रे या ना म्हणलेलो. भितर गेल्ले वचून हो ती कापी आनी दीत म्हणली कसनी नाका म्हणलें हांवें आनी दुड्ड घेवन भायर आयलें तितलेची. आनी हांव तिगेले चड कसने उलयलें समेत ना तिगेलें तोंड समेत सम पळय न्ही हांवें. तशी जालें मागीर आतां एक 15 दिसां फुडें मेळ्ळें तेन्ना ती बायल मनशी कस कसन की सांगता आसा म्हणलो. हांव कसो म्हूण निमगुचें खंय वचें न्ही म्हाका हें मात्तें थंय ना. पयरी पयरी म्हळ्यार आतां 3-4 दीस फुडें वड्डी दुड्ड 2 म्हयने जाल्यार दिनी नवें म्हूण निमगुच्या गेलें तेन्ना हे विशय सांगलो. तुका वड्डी दुड्ड दिवका वे तूं असल काम केलां एक एक घर बारोवन दी एक एक 40 लक्ष दी म्हूण बसलो तो म्हाका. ताका म्हाका 4 उतरां जाल्लें. मागीर हांव सिदा घरा आयलो. इतलें जालें पुता हांव आनी कसलें वायट काम करनी तिगेलें तोंड समेत पळय न्ही पुता. हो होय वेना आज होन्नी नहीं दलदल रे हांवें तुगेले वेर अपार्थ लेखतसिಲ್ಲ ना. भिव नाका ना भिव नाका तूं न्याय रितीर आसा नवें जया तुगेल परादावन मेळटा. तूं कांय हेच्यान काणाका हांव आसा होन्नी आसा गांवतुले आसा ती आमी आमी कसन कितें म्हूण पळयता ती. मावनो आनी केन्नाय तुमी बेजार कोण घेवचे नज खुशेर आसका. तुमी चुकी कर न्ही म्हण मागीर कोणाक मात्ती बगसूच्या अगत्य ना. हे घरय वचना तुमगेल हाता दुखून दुड्डू वचना कसनाय जायना. सुब्राय मामू सुब्राय मामू तो तो अनुभवसिता. होय होन्ने ते सुब्राय मामा निमित्ती मस्त जनाक ತೊಂದರೆ ದತ್ತಸ आमगेल घरा वयरी कसं की ताण डोळ दवरला फस्ट तुक टार्गेट केल्लो आतां अन्ना करतास अशी सोडली म्हळ्यार आमगेल घर बुड्डोंक घालता तो. ताक्क बुद्धी शिकोका तक्क मात्र नुतो सोडचे नज्ज.